आशिल्लो हांगा येस सर आयज तुमी म्हापसा पुलीस स्टेशनान एफआयआर जाल्ले तेजे मातशें सांगा की तुमचेर एफआयआर जाल्या म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर ते कितें तरी तुमी एक व्हिडिओ व्हायरल केल्लो म्हणून एक पोस्ट केल्लो की BJP सरकारा भितर कॅझिनो जी आसा ती आमची आवय जिका मुख्यमंत्र्यान सुद्दां आवय म्हणला ती म्हादय जाका आमी मांडवी म्हणटात त्या मांडवीन कशें पॉल्युशन जाल्लें आसा कारण इतले कॅझिनो आसा थंय ते कॅझिनो प्रत्येक दिसाक 5,000 वयर लोक विजीट करतात तेंची जी वेस्ट आसा म्हणजे ते टॉयलेट्स करतात आनी कितें करतात ती वेस्ट त्या नदींक आमच्या जी आवय म्हणटात त्या आवयचे हितून सोडटात त्या रोडाचेर जर पळयलें जाल्यार त्या बँक मांडवी रिवर बँकाचेर जंय सगळ्यांक तांकां अलोट केल्ले आसा कॅझिनोक आनी थंय कॅझिनोनी आपले ऑफिसां घातल्यात म्हणजे पयलीं थंय इतलें सुंदर दिसतालें थंय इतली दृश्ट आतां हें जाल्लें सो इकोलॉजिकली एनवायरमेंटली आनी सोशल जो इम्पॅक्ट आसा कॅझिनोचो तो इतलो व्हडलो जाल्लो आसा आनी तितून भितर सरकारान स्पिरिच्युअल टुरिजम एनावन्स केलें आनी स्पिरिच्युअल टुरिजम एनावन्स करतकच रिवर मांडवीचे स्पिरिच्युअल टुरिजमाक कशें कनेक्ट करून कशें सरकाराचेर दबाव हाडून आमची जिका आवय म्हणटा आमी मुख्यमंत्र्यान सुद्दां तिका आवय म्हणल्या मांडवीक जशें प्रायम मिनिस्टरान गंगाक मा म्हटलेली त्याच धर्तेचेर जेन्ना म्हादय डायवर्जनाचो इशू जाल्लो तेन्ना मुख्यमंत्र्यान परत परत सांगला ही आमची आवय म्हणून आनी आमच्या आवयचेर जर अत्याचार जाता तेका सरकाराचेर लक्ष केंद्रीत करपा खातीर आमी आमच्या सोशल मिडियान टिमीन एक AIचो व्हिडिओ घातलेलो सरकाराचे एटेन्शन हाडपाक तो व्हिडिओ खूब व्हायरल जालो आमच्या गोंयकारांनी तो सर्रास यूज केलो कारण प्रत्येक गोंयकाराक दिसता की आमची आवय म्हादय जी मांडवी आसा ती बरी उरपाक जाय आनी ज्या तरेन कॅझिनोन गोवा कॅप्चर केल्लें आसा गोवा गव्हर्मेंटाक कॅप्चर केल्लो आसा तशें तांणी आख्खी मांडवी रिवर कॅप्चर केल्ली आसा आनी पणजे कॅप्चर केल्लें आसा सो हातूंतल्यान कितें तरी गोंयकारांक मुक्ती मेळची ह्या हेतून मागीर खंयच हें नाशिल्लें खंयच्याच धर्मा हांव स्वता हिंदू हांव हिंदू कोणाचे कशें हांव सेंटिमेंट्स हर्ट करपाक शकता सो त्या हेजेर तो AI व्हिडिओ जो आशिल्लो त्या हेजेर तेन्ना कोणेच काय हें केलें नाशिल्लें सडनली काल कळ्ळें की म्हाजेर FIR रजिस्टर जाल्या म्हणून आनी पुलिसांनी आपयल्लो सो पुलिसांनी आपयलो आयज जवळ जवळ म्हाका 3 वरां सुमार तेणी ग्रील केला ज्या हेजेर FIR रजिस्टरूच करपाक नाशिल्ली म्हणजे हांव म्हजें पयलीं क्वेश्चन म्हणजे तुमी FIR पयलीं कशी रजिस्टर करपाक शकता ह्या मॅटराचेर जर हांवें कोणाचेच रिलिजियस सेंटिमेंट्स हर्ट करपाचो प्रश्नूच येना जंय BJPचेर एटॅक करप BJPचें कमळ हांवें अशें दाखयलें सो BJPचेर एटॅक करप म्हणजे धार्मीक कोणाची भावना दुखोवपाची प्रश्न येना थीम तुमी यूज केलो तो खंय तरी लोकांक हर्ट जालो न्हू खंयचो तो जो थीम यूज केलो पळय तुमी कसलो क्रिएट केलो AI करून कसलो थीम तो गंगा आरती तुजें म्हणटा गंगा आरती हांवें गंगा आरती शब्द यूजूच ना तुमी पळयात खंय आसतले तुमी व्हिडिओ परत पळयात परत जाय जाल्यार लोकांक दाखयात आनी जाल्यार लोकांकूच तुमी प्रश्न करात तितून गंगा माचें नांव हांवें यूज केलें जाल्यार सुद्दां खंयचो एक शब्द सुद्दां तितूंत यूज केल्लो आसलें तें पद जें यूज केल्लें आसा तें पद फक्त कशें करून BJPन हें आमचें गोंयचें निसंतान केल्लें आसा त्या हेजेर एट्रॅक्शन आसा त्याच्या पासून सगळे जाते राजकारण कंप्लिटली पॉलिटिकल न्ही हें सगळें एक फोकस एक खंय तरी एटेन्शन आसा डायवर्ट करपा खातीर जावं कदाचित म्हाजेर पॉलिटिकल दबाव हाडपाक की हांवें ह्या सरकारा विरुद्ध उलोवप ना आमचे कितल्यो केसीस हेजे पयलीं मनोहर पर्रीकरान आमचेर खूब केसीस घातल्यो म्हाका आग्वाद जेलीन सुद्दां दवरलो म्हाका कोण थांबोवपाक शकना आनी जेन्ना हांव स्वता हिंदू आसा हांव हिंदूचे सेंटिमेंट दुखोवपाकूच कशें शकता आतां FIR रजिस्टर जालें तेन्ना आतां कितें सांगलो PIन तेणी ग्रील केलें म्हाका जवळ जवळ 3 वरां सामकें प्रत्येक गजालीचेर बारीक बारीक प्रत्येक गजाल एज पर माय दिस थिंग हांवें तांकां सॅटिस्फाय केला आसा प्रत्येक क्वेश्चन तेणी रेज केलें कितके आहले सर जवळ क्वेश्चन जवळ 150 क्वेश्चन तेणी रायटींग हाडून 3 वरां सिंपल मॅटराचेर 3 वरां ग्रील केलो म्हाका स्पेसिफीक कितें क्वेश्चन विचारले स्पेसिफीक तेच म्हणटा ती खंयची पद हें केलें खंयचे हेजेर प्लॅटफॉर्मार जाल्यार खंयचे रिलिजियस सेंटिमेंट सगळे अशेच प्रश्न खंयचे त्या आरतीचो इशू
आसा गंगेचो इशू आसा जे तुमी आतां परत विचारला तें हो एक सतावणीचो प्रकार अशें दिसता डेफिनेटली ह्या मॅटराचेर पुलिसांक फोर्स करून FIR रजिस्टर करपाक लावप म्हणजेच इज अ पॉलिटिकल म्हणजे पुलिसांचो पॉलिटिकली यूज करून घेतात. हांवें तेच पयलीं प्रश्न विचारलो तुमकां FIR रजिस्टर कशी करपाक शकता तुमी ह्या मॅटराचेर हाजेर काय आनी जर FIR रजिस्टर करपाक जाय आशिल्ली जेन्ना कोणें फर्स्ट चान्स सांगलें तेन्ना करपाक जाय आतां कित्याक परत बी आपयला तुमकां म्हाका परत तेणी हें सांगलां हांवें सांगल्यार तुमकां जाय तेन्ना हांव अवेलेबल आसा एनी टायम तुम्ही म्हाका आपया. काल ह्याच संदर्भात काल हेडक्वॉर्टरा मुखार धरणे जाले पळयात थंयसर म्हटलें की तुमी माफी मागची बी अशें डिमांड करतले थोडे जाण सो तुमी अपोलॉजी बी मागतली सी द लॉ वील टेक इट्स ओन कोर्स. इन्व्हेस्टिगेशन त्यांनी कमेन्स केल्लें आसा जे प्रश्न विचारलेले आसा त्यांच्या फूल सॅटिस्फॅक्शनाक हांवें सगळे रिप्लाय दिल्लो आसा. म्हाका दिसना हांवें खंयचोच तेंचो दुबावान दवरलेलो आसा कंप्लीट क्लियर केल्लो आसा. सो तो व्हिडिओ आता उरतलो इरेज जातलो. आतां सद्या तुगेलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. लेट लॉ टेक इट्स ओन कोर्स. तुमचे डिसिजन कितें येतलो आता कितें म्हणजे हांवें कोणाचोच सेंटिमेंट रिलिजियस जावं कसलोच दुखयलेलो ना. हांवें BJPक टार्गेट केला, कॅझिनोक टार्गेट केला आनी आमची आवय म्हादयीचेर अत्याचार जाता त्या लोकां मुखार हाडल्यात. एक्चुली हांवें हांकां सगळ्यांक धन्यवाद करपा जाय आशिल्ले जे काल कोणी प्रोटेस्ट करून म्हाजेर पुलीस कंप्लेन कारण हो इतलो इशू ज्वलंत आशिल्लो तो डिस्कशनाकूच येनाशिल्लो. म्हादय इशूचेर म्हणजे म्हादयची जी मांडवी आमची पॉल्यूट जाल्ली आसा तितून भितर संडास करून सोडटात आनी थंय तर वॉटर फाल्यां टेस्ट केलें तेणी हांव तांकां जे म्हाजे कंप्लेनंट आसा हांव तेंचेर कांय दुखिना आनी कांय ना तांकां तेणी आपल्यालें काम कितें आसा ड्युटी केल्ली आसा प्रोटेस्ट करून हांव तांकां थँक्यू म्हणटा आनी तेंचे धन्यवाद करता. कारण म्हागेलो जो इशू आशिल्लो कॅझिनो आनी BJP कशें तेंचे दोगांयची एक जावन कशें गोंय काबार करतात, कशें गोंयचे हेजेर अत्याचार करतात, आमच्या आवयचेर अत्याचार करतात तो लोकां मुखार हाडपा खातीर म्हाका तेंची पुलीस कंप्लेन यूज जाली. सो म्हाका एक्चुली फायदो जालो की जो इशू हांवें रेज केल्लो ताका व्यूज खूब जाल्ले. जवळ जवळ म्हाज्या इंस्टाग्रामाचेर 2 लाखां वयर तेजे व्यूज जाल्ले. ते लोकांक प्रत्येक लोक हिंदू सुद्दां कितले जाण लार्जली हिंदूनीच शेअर केला ते कनेक्ट जाल्ले हांवें जो इशू रेज केल्लो ताका आनी त्या इशूक लोकांनी सपोर्ट केल्लो पूण तो इशू डिस्कशनाक येनाशिल्लो. सो हांव हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद करपा सोदतां जेणी कंप्लेन केली. कंप्लेन रजिस्टर जावन तो आयज तुमच्या मुखार थोडे मिडियाक खबरूच नाशिल्लो ह्या व्हिडिओ बद्दल ह्या इशू बद्दल. हो इशू येदो व्हडलो इशू आसा गोंयांत. म्हाका खात्री आसा की हो इशू आतां थोडो ज्वलन उरतलो. इलेक्शन 8 म्हयन्यांनी आसा आनी आमच्या इलेक्शनाचो एजेंडाचेर आमी प्रामुख्यान दवरतलो की म्हादय न्हंय जी आमची आवय आसा मांडवी जिका आमी म्हणटात ती मांडवी सामकी शुद्धीकरण जातली तिचें आनी शुद्धीकरण जावन ती बरी प्रतीक अशी उरतली. सो तुम्ही कोणाचेच सेंटिमेंट्स हर्ट केल्ले ना. हांवें त्यो इन्व्हेस्टिगेशनाक तेंय सांगलेलें आसा. yes, sir. सो आज तुम्ही गिरीश चोडणकराक आपयल्लो तांचं कितें आम्ही एक ऑफेन्स रजिस्टर केल्लो आमचेर. एक आमकां कंप्लेंट आयिल्ली बाय मिस्टर सिद्धार्थ मांद्रेकर वो प्रेसिडेंट स्वराज्य गोमंतक म्हापसाकर. ताणें कंप्लेंट दिल्ली रिगार्डींग एक तेंचे रिलिजियस हर्ट केलें म्हणटा. सो हितून कितें जालें डेसर्गेशन ऑफ मा गंगा देवी आरती म्हणून अशें एक तेंच्यांनी आरतीचो एक पोस्ट घातलेलो आनी तितून एक कसिनो वेसल आशिल्ली आनी ऑन द बँक्स ऑफ रिवर मांडवी आनी तितून तो आर्टिफिशियली इंटेलिजन्स क्रिएट केलो तेंच्यांनी आर्टिफिशियल AI इंटेलिजन्स क्रिएट करून तेंच्यांनी तो पोस्ट घातलेलो. एक व्हिडिओ आशिल्लो. सो तो पोस्ट आमकां तांच्यांनी अशी कंप्लेंट दिली. सो तितून आमी पळयलें की तितून तांचे भावनाक कितें ठेस पावले म्हणून. सो हितून आमी एक ऑफेन्स रजिस्टर केलो. ऑफेन्स रजिस्टर करून आमी तितून ताजें इन्वेस्टिगेशन चालू आशिल्लें. हितून मेन घालपी हो मनीस आसा तो आमचो गिरीश चोडणकर पणजे हांगा सरलो. सो ताका तेजे दिसान ताका एक नोटीस दिवन ताका आमी हांगा आपयल्लो इन्वेस्टिगेशन करून. आनी तितून आमी डिटेल ताजे कंप्लेंटाचे जितके आमकां दिल्ले ते व्हेरीफाय केला सगळे फॅक्ट्स आनी तेजे आमी एक डिटेल स्टेटमेंट आमी आज रेडी केला. सो आनी तितून ताका घेवन आमी A to Z तेजे कंप्लेंट आख्खे तेजे व्हेरीफाय केले
कशें कितें जालें पावना ताणें कितें ठेस पावलें कितें जालें म्हटलें सो तेणें आमकां क्वेश्चन आन्सरान ताका हें केलें सो तितून फर्दर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आमी तेजे फुडलो इन्वेस्टिगेशन बी आनी तेजेर आमी वर्कआवट करतले आनी कितें आसा आमी पळोवन ते मागीर लॉजिकल कंक्लुजन आमी ती केस चार्जशीट फायल करतले.